शेनवारा फातोड्डेच्या थळाव्या शेतकऱ्यांक थंयच्या आमदारान शेत करपाक पिकांची बियां वाटली। शेतकऱ्यांनी ह्या येवजणेचो बरो रितीन लाभ घेतलो। आरडीएक्सको ब्युरो रिपोर्ट। आमच्या मतदारसंघात जितल्यो जमनी आहा थंय शेतकरी एकवटान आहा। आता म्हजे बरोबर आसा आनी हाजे पयलीं म्हजे बरोबर राविल्ले आहा। सगळे बारीक समाजाचे लोक आहा। एकवट आमी तांचे भितर दवरून तांकां सगळे तरेन एम्पावर करप हे आमचे वी फॉर फातोर्डा करीत आहा। आज सरकाराच्यो स्किमी आसात, सरकाराच्या स्किमीचे वयर जे कितें घालूंक जाय ते आमी घालतात आनी तांकां शेतीक सदांच करप आनी करतना तांकां तातूंत फायदो जावप, तांकां हार्वेस्टिंग जावन तांकां मार्केटां करून दिवप हे सगळें आमी आमचें कर्तव्य कशें समजतात। तें करपा खातीर हो जागो आमी एक एक्सपेरिमेंटल कसो पयलीं घेतिल्लो आहा। हे वर्सा आमी हांगा तांकां इरिगेशन फॅसिलिटीज दितात आनी फेन्सिंग करून दितात। उरिल्ल्यो गोश्टी ज्यो आज लुपीन आमकां आदार करता वो दुसरे कोणूय फाल्यां आदार करूंक शकतात, ह्यो वस्तू पयलीं जाल्ल्यो आहा। नवें म्हणटा तें फेन्सिंग, इरिगेशन फॅसिलिटीज, पंप्स, तांकां नेटवर्क करून दिवप हें आमी हातान घेतिल्लें आहा। एग्रीकल्चर म्हणटा ती इज अ कंप्लिटली एक्टिविटी वीच इज ऑफ द इंडिजिनस पीपल। लोकल जो मनीस आहा, शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटी जो मनीस आहा जो एग्रीकल्चर करता ताका फूल सपोर्ट आसतलो। 5 वर्सान खंयचोच जागो 365 days एग्रीकल्चर करना असो उरचो ना। वी विल ब्रिंग लॉज, वी विल ब्रिंग वॉट एवर सपोर्ट। एवरी कल्टिवेबल लँड इन फातोर्डा विल बी कल्टिवेटेड। सो जे कोण उलयतात की PDA जातात, PDA जाले म्हणटकर शेताच्यो जमनी कन्वर्ट जातल्यो, त्यो कन्वर्ट करपाक आमी करना। शेती प्रोटेक्ट करपा खातीर म्हजें कर्तव्य जाता एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून। आय हॅव गॉट ऑल्सो अ बॅकग्रावंड ऑफ एग्रीकल्चर।